हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशें आहाय? आमगे बाब वयता कॅन्सल वयता आनी आम बरी दूख जाली। ये सब ड्रामा बंद करो, घर पहुंचो। हम तो घर ही आ रहे थे भाई। ओ आमगे वयता चेतन दाखयता उधर है वो पेपर है, थोड़ा आगे रख दो। हम तो घर ही आ रहे थे भाई, लेकिन ये सिटी बहुत बदमाश है भाई। ये सिटी बहुत बदमाश है भाई। हमारे घर का तुम्हारे घर का पता तक में हमारे तो कैंसिल होता काई कारण लागो फ्रेंड्स। तो लगेज लगेज घातता, लगेज डालो। तुम अकेला कैसे उठाएगा? उधर है ना आदमी। हां वो हैवी है। हां नो बात बताइए, एक अजनबी शहर में आप हमको सूटकेस देकर जा रहे हैं, हम लेकर भाग गए तो? फ्रेंड्स, हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशें बरें ना? देव बरो दीस दिवं तुमकां। मगन बॉय, मगन बॉय आनी एकवटान रावय। हांव ओमान आसा उलयतां आनी आमगे हो फ्रेंड हाल वचपाचो, देखो तेगे लागेज हाडल्यांक आयल्या। तेका आतां हांव आमगे मेन ब्रांच आहा थिंग सोडयता। आनी लकीली हांवें ड्रायव्हींग केलो बऱ्या बळ्या तेका सोडपाक आनी चोया मुखार वयता तेका उलया आनी कितें दिसता तेगे मातशें मेडिकला प्रॉब्लम जालें आनी तेका लागून तो वयता आनी परतून येता तो, चोया इन्शाल्लाह। आनी फ्रेंड्स अशें करून आमी भायल गांव वयता आनी एकटो मनीस कोण वयता बोले काम केलेलो आनी कितें जाता एक मातशें शेयर करया म्हणटा तुमकां कितें एक्सपिरियन्स आहा थंय। कित्याक आमी बोले काम करता, एक कडेन काम करता आनी सडनली तो मनीस गेलो आपणा काम सोडून, कांय प्रॉब्लम नासतना। थोड्यांक जायते प्रॉब्लम आसता, मेडिकलाय आसता आनी कितें आसता, विजा लागना जाय तशें कोण शेयर करूं न्हय, शेयर करया म्हण। कितें जा रे? आयस्क्रीम हाडय दो आयस्क्रीम हाडय थंय। सो फ्रेंड्स, कितें आहा तूं, आमी भायर गांव आसता आनी आम फॅमिली भाशेन रावता अशें करून आनी कोण मनीस आमचे बरोबर भोंवता साय साय अशें करून मेळ्ळें जाल्यार बरें चाय वयताय आनी अशें करून टायमपास जाता। आनी तो आतां वयता सोडून काम सोडून, तेका लागून ब्लॉग तुमकां तेगी जर्नी बरी हार्ड आहली, भरपूर काम करतालो भुरगो आनी कितें काम सांगिल्लें जाल्यार केन्ना ना म्हणालो तो, इतलें काम केलें भायर गांव आयल्यार काम करूंक जाता। आनी हांव तुमकां सांगया म्हणें आमगे यूट्यूब फॅमिली, कित्याक जायत पाट तो व्लॉगाचेर येयल्लो, व्लॉगाचेर घायलो तेका तुमचो येयलो आसतलो, रेस्टॉरंटान जेवपाक गेलोलो जायत व्हिडियो आहाय। सो व्हिडियो तुमी चोयतली आनी मुखार वयता आतां चोयता तेका उलयन उलयन मागीर व्लॉग काबार करता। मोग आसूं तर कंटिन्यू करया। Okay friends. सामने आता पेट्रोल घालने आनी जैन होचे। जैन बोलो कुछ, क्या कैसा गया आपका? कितना साल? 2 साल पास गया? जल्दी गया? मालूम नहीं पड़ा होता है, अभी थोड़ा सैड है, क्या करेगा। दाढ़ी वाड़ी बना के देखो टेरिस लग रहे है। पाकिस्तान म्हळ्यार तो पाकिस्तानी आनी देखो हिंदी उलयता आनी आम तो पाकिस्तानी इंडियाचो। सो फ्रेंड्स, अशें करून आसता जायत भाशे कंट्री आसताय, आमी एक मुखार रावताय अशें करून घरा घरा रावताय अशें करून रावताय आमी सेपरेट रूम आहाय पूण रावताय एक कडेन एक बिल्डिंगान। अशें करून लायफ आहा भायर कंट्री। आतां सद्या हांव पेट्रोल घालायला पेट्रोल पंपाच्या आनी तेका मातशें सामान घेवपा जाय थिंग वयताय आनी मागीर मुखार दाखयता खंय वयताय तें। सो फ्रेंड्स, हाय फ्रेंड्स, हिंगसा आमी सुकेले मार्केटांत थंय ओमाना पयलीं वस्तू मेळटाय, टोपी मेळटाय, थिंग येयले आमी आनी थिंग मातशें टोपी चोयल्यो आनी तुमकां दाखयता मातशें। आनी हिंगा सावन व्लॉग काबार करतलो। मोग आसूं। डालो टोपी, डालो डाल दो, ये नहीं है, डालना ये मेरा नहीं, ऐसा डालना। घर मेरा नहीं है, डाल ना डालो। ना सामान घेयलें आतां वयताय, सामान घेतलें तेणें तिका टोपी, दोन टोपी घेयले। आतां वयताय। येता आतां आमगे कंपनी येता हिंगा अल्फिया रिसॉर्ट दाखयलो लास्ट टायम। आनी इथे गाडी आमगेली आनी हो झेन आनी हाजर जाले झेना जाय ते दाखयता। काय जालें ते जला नाही यार, पक गया। आनी थंय सायडीन बरो व्यू आहा, हे सायडीन बरो माउंटन बी आहे। हे पिकला आहे हाजर।